it's a bit Charlie Turgent. I saw this saunasa. Prastu to Devstuti versa so Nimano Aitar. Ho this saunasa. Devan amkankelia sabar upkarankatir. Taka ergandiunso. Jesus saunasa adrush devachem pratirupo. To devache raz ya sonsarant geunailo. ताच्या पुनर्जीवनपणामरिफात बापान ताका सर्ग आणि संसाराचो राजा आणि धनी केलो. सर्व पदवी आणि अधिकार ताच्या हातीन दिलो. हरएक रसनेन ताचे मुखार खालतो जावन सरपडन ताचे आराधन करी जई म्हणली देवाची खुशी जावन आसली. त्या देखून जेजू जावन आसा राय आणि त्या रायाचें फेस्त आमी आज आचर्सिता वर्त्या दबाजान. ह्या आमच्या सर्गींच्या राया सांगता थोडो वेळ करसूंक दिवंक ताका अर्गां बावडूंक तसो उपकार करूंक ताका आराधन आनी करूंक तसो पाटलाव आमी हांगासर ह्या वेळार एकठांय जाल्या. ह्या घडये आमी ताची परजा एक कुटुंब जावन आमकांच आमच्या सर्गींच्या रायाक समर्पण दिव्या आनी ताची स्तुती गावया. पवित्र सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हांगासर आमचे खातीर तो राखून रावला. त्यास आमच्या सर्गींच्या रायाक आमी आराधना संगी आमचे मदें स्वागत करया. अंतस्करणाची झरती. पोवी सक्रमेंतांत उंड्या रोपार हांगासर म्हाका राखून रावल्ल्या म्हज्या जेजू, तुज्या मुखार कलत्या काळजान सरपडटा आनी म्हज्या आत्म्याच्या सर गुणांनी तुका सश्टांग प्रणाम करता आनी तुका आराधन करता. तुजे संगता
थोड़ा वेळ करसूंक तुझे लागी उलोवंक मुझा काळजाचे अत्रेग उसारून मुझा पदकांचे बोक्सने मागोवंक हांव आशेता। मुझो सुखी आनी अस्कत कयो तुझे मुखार दवरता आनी तुझ्या काकुळतनी दयाळाय बरल्ल्या बोक्सण्यांक परतून मागता। गेले त्या वर्सा सोम्या जिजू तुझ्या येण्याक आमी तयाराय केल्ली, तुझ्या येण्याक आमी स्वागत दिल्लो, आदार दिल्लो, आमच्या काळजाचें दार उगडून तुका आमी वर्त्या मानान आनी संभ्रमान आमच्या काळजांनी सदांकाल रास करच्या खातीर उदार आनी उपकारी मनान स्वागत दिल्लो। आमची अंतस्करणां आमी नितळ केल्ली, तुज्या येण्याक आतुरायन आनी व्हडा संभ्रमान आमच्या काळजांनी वाट सोबोवन दवरली। तूं आयलोय आनी आमची काळजां दादोशी जालीं। आमी तुजे कृपेन धन्य जाल्यां, पूण आमची ही दादोसकाय थोड्याच तेंपाची जावंक पावली। तूं आमच्या काळजांनी रास कर आसाय आनी आमकां कांयच उणेना, म्हणल्यार दृढपत्येन आमचे दीस सरले आनी ह्या काळा मदे तुजे थंय आमची जबाबदारी आमी विसरल्या। आमच्या काळजांनी बिडार करूंक आयिल्ल्या तुका फावो ते परी दिसपट्टें आराधन करूंक तुजे कायदे आनी नियमां पाळण, तुजे ते मोगान जियोंक, तुजें उतर आयकूंक, तुज्या उतरांक पाळो दिवन आमच्या शेजारा समरा लागीं मोगान जियोंक आमकां विसर पडत आयली आनी क्रमेन विसर पडलीस। आमच्या ह्या अस्कतकाये वरवीं तुवें आमच्या काळजांनी बिडार करचें तुका कश्टांचें जावंक पावलें आनी त्या वेळा आमी सुकोवन पडल्यां तें आमकां कळना जालें। आमी आमच्याच रटावळींनी मग्न जाल्यां आनी आज तें वस संपोवन येताना आनी नव्या वर्साक तुज्या नव्या येण्याक स्वागत करूंक तयाराय करता आसतना आनी तुज्या नव्या येण्याचो नाद आमच्या काना लागीं घंटीच्या आवाजा परी गजयतना आमकां जाग जाली आनी आमचें अजाग्रतपण, आमचें शेळेपण, आमची बेजबाबदारी, आमची आळसाय, आमची अस्कतकाय हें सर आमच्या दोळ्यां मुखार एका फाटल्यान एक दिसोवन येवंक आमच्या अस्कतकायेन बोट जोकोन आमकां गुन्यांवकार करता आसतना आमी निराशी जाल्यां, पूण सोलूंक ना, कित्याक आमच्या दोळ्यां मुखार दिसोवन येतलें भरोशाचें, बोक्सनाचें, विश्वासाचें, मोगाचें तुजें तें पिंतूर। तुजे दोनी हात उबारून मोगान भरल्ल्या मायपासी विश्वास भरीत तुजें नव्यान येने आनी आमकां दिश्टीक पडली तीस भरोशाची वाट। आमचे मुखार तुवें प्रकाशीत केल्ली आनी त्या वाटेन चलोवन परत तुजे लागीं येवची। आमी नव्या विश्वासान भरल्या सोम्या पळोवन तुवें आमचे मुखार प्रकाशीत केल्ली ती वाट, वाट तुजे सरशी पावची। धन्य जाल्या सोम्या आमी पळोवन ती प्रकाशीत भरीत वाट, वाट आमच्या बाचावेची। खरेंच सोम्या तूं जावन आसाय दयाळ, काकुळदार, मायपासी आनी अगणीत मोग फावो जाल्लो। तुका आमी कलत्या काळजान आनी उपकारी मनान आमच्या काळजाच्या गुंडायतान सरपडोन नमस्कार करता आनी आमचे गुण्यांव बोक्षी म्हण परतून मागता।
जेसू पोर्या गोव्या, जेसू स्वादिक बोलिया, सर्गीताउं तू देवलो सोदून माका आइलो भरोसो आनी विश्वास जावन आसा मूळ आमच्या जिवितचें. तुजे ते विश्वासी रावल्लो आनी भरोशान जियेल्लो केदींच सलवल्लो ना सोम्या. हें जाणा जावन तुजे लागीं हांव धांवून येतां सोम्या आनी तुजे मुखार सरपडोन तुझ्या काळजाच्या गुंडा येता न्हू तुज्या लागीं परत न्हू बोगसणें मागता. हांवें आयकलां आनी थोडे फावटी हांवें अणभवशिलां तूं कितलो महान कुरपे सागोर दर्या सागोर आगोनीत महिमेसो मीत मेर नातुल्लो मनशा कुळांतय अपरमीत मोग वळोवन आसचो अशें आमी कितल्यो अतिशय कुडसिल्यारी तुज्या मोगाक उणेंस. हो विश्वास तुवें आमचे ते आसा केलाय आनी ह्या आदवेंताच्या काळार नव्यान तूं आमचे संगी येवंक आशेताय आनी तुजे लागीं येवची वाट आमकां दाखोवन दिताय. निजा की तूं भोव वर्तो जावन आसाय. तुवें सडवण केल्ल्या तुज्या किरकोळ रसना थंय सोमिया जिजू ह्या नव्या वर्सा परत्यान आमी सुकोवन पडनाशें तुका आमच्या येद्यावर्त्या सडोंदर देवाक विसरनाशें दुखयनाशें जागृत रावूंक आनी आमच्या काळजांनी सदांच तुजें राजवट सलाशें करूंक आनी तुजे खातीर मात्र जियोंक तुजी कृपा दराळ मापान आमकां दी. कित्याक आमी सक्कड अस्क सैबाचे जावन आसा. आमकां तुजे संगता जियोंक
तुझो खरो पटलाव करूंक आमच्या अस्कतकायेचेर जैत वरूंक अदीक मापान आमकां तुज्या दयाळ्याची आनी काकुळटीची गरज आसा सोम्या। हें देणें तुजे तावन दराळ मापान आमचे तें वळोवन दी आनी आमकां आत्मीक घटायेन भरोवन दी म्हूण तुजे लागीं सोम्या आमी प्रार्थून मागतांव। सोम्या काकुळूत आमची कर, क्रिस्ता काकुळूत आमची कर, मोरये माये आमकां पाव। पवित्र सक्रमेंताची भेट। पवित्र सक्रमेंतांत हजर आसच्या आमच्या स्वादीक जेजू, तुका सदांच अर्गां फावो, कित्याक तुमच आमचें सर्वस्व। पूण कशें ते न्हू कोडकार तुका विसरून गेले गे, त्याच परी तुका अर्गां दिवंक आमी विसरल्यांव। आमकां कुमो केल्ल्यांचो, गरजे आकांताक पावल्ल्यांचो उपकार भोवडूंक आमी कितले पावटी विसरल्यांव। ह्या खातीर आमी पश्चाताप पावतांव आनी तुज्या लागीं भोगसणें मागतांव। संगाताच आमच्या जिणेंत आमकां उपकार केल्ल्यांचो उगडास करतांव आनी तांचे थावन आमकां उपकार लाभिल्ल्या खातीर जेजू तुका आमी अर्गां दितांव। हो थोडो वेळ तुका होगोळसूंक, तुका नावाडूंक आनी तुका अर्गां दिवंक आमी आशेतांव।
सोम्या थंय सदांच संतोष पवा। आनी परत्यान हांव तुमकां सांगता संतोष पवा म्हण सांगता सां पावलो फिलिपेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत। सोम्या, आमी तुजे थंय संतोष पावतां आनी काळजाच्या आनंदान तुजी स्तुती करतां, तुका आराधन करतां, तुका हर्षितां, तुका उल्लासितां आनी तुजो उपकार भोगतां। त्याच प्रमाणे दानियल प्रवादी सर्वेश्वराची स्तुती करन असे सांगता, तुका सर्वेश्वरा स्तुती आनी महिमा सदां काळी। तो मुखार सोन सांगता, सर्व रसनानो सर्वेश्वराक वाखणा, सर्वेश्वराच्या दूतानो ताका वर्णिया, सर्व मनजातीनो सुकण्यानो आनी पर्वतानो सोम्यांचे नाव हर्षिया। ह्याच उतरांनी आमी ह्याच घडये सोम्यांक भरवसो देऊन अशें सांगया। वय सोम्या, आमी तुका आराधन करतां, तुका वंदितां, तुका हर्षितां, तुका वाखणतां, आमी तुका वर्णितां, तुजी स्तुती करतां आनी तुजे मुखार साश्टांग प्रणाम करतां। तूं जावन आसाय सोम्या मोगाळ देव, आमच्या खातीर तूं संवसारी आयलोय, आमचे खातीर तुवें खुर्साचें मरण सोंसलें, आमचे खातीर पवित्र आत्म्यांक संवसारी धाडलोय। सोम्या, मनशा कुळाचेर तुजो मोग अति अपरिमीत जावन आसा। तूं पवित्र एवकरिस्ताच्या संभ्रमांत आत्मीक खाण जावन सदांच आमच्या काळजांनी राजवट करूंक आशेताय। आनी आज सोम्या भरवशान आमी स्वागत तुका दितां आमच्या काळजांनी आनी परातून मागतां, कर म्हण तुजें बिडार आमच्या काळजांनी खळा नासतना सदां खाल। आमेन। आता आमी
सामातेवाच्या सुवार्तेंत जेजू आमचो सर्गीसो राजा कशी सर्व परजांची झडती करतलो आनी ह्या पासोतू आमी कशें तयार रावं जाय म्हूण सांगता। सामातेवाच्या वांगेलांतली सुवार्ता सर्व परजांची झडती। मनशा पूत सगळ्या देवदूतां सांगता आपल्या महिमेन येतस आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी सोमेस्त परजा ताचे समोर जमो जातल्यो आनी गोवळी बोकड्यांक बोकऱ्यांत हावन वेगळें करता तशें सोमेस्त मनशांक तो एकामेकां वेगळीं करतलो। बोकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो। उपरांत उजव्यांक बसलेल्यांक राय म्हणटलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो संवसाराच्या अरंभातावन तुमकां म्हणून तयार करून दवरलां तें राज्य तुमचें दायज करून घेया कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें हांव परको आसलो आनी तुमी तुमच्या घरांनी आसरो दिलो हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात। तो वळते बागेवंतू ताका जाप दिवन म्हणटाले केदाळ्या सोम्या आमी तुका भुकेल्लो देखल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें केदाळा तुका तान येल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोंक दिल्लें केदाळा आमी तुका परको आनी उक्ते आसलो देखल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोंक दिल्लें केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली। तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतस हांव तुमकां सांगतां जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावां मदल्या एकल्या केलें तें म्हाकाच तुमी केलें। उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडुल्ल्यानो देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासनाच्या उज्यांत कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयले नांत। तवळ तेय ताचे लागीं विचारतले केदाळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो वा तानेल्लो देखल्लो परको वा पिडेस्त वा बंदेंत पळयल्लो आनी तुजे कुमकेक येवंक ना आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतस हांव तुमकां सांगतां जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावां मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना आनी हे वेतेले सासणाचे ख्यास्तीक पूण भाग्यवंत वेतेले सासणाच्या जिविताक। आराधन आनी भेटोवणी भोव मान आनी आराधन फावो जाल्ल्या जेजूच्या भोव पवित्र काळजा तुजे थंय देवाची सगळी संपूर्णता वस्ती करून आसा। आमी तुज्या पवित्र काळजा मुखार सरपडून तुका आमच्या काळजाचो मोग मान आनी आराधन भेटयता। दैवीक सोडवणदारा तुज्या त्या खुर्सा मरणा वेळी तुवें सोसल्ले ते कश्ट आनी वळवळे चिंताना आमचीं काळजां दुखेस्त जातात। किर्तनगरान म्हणलीं तीं उतरां कोण तरी भुजवण दीत गाय म्हण आशिल्लो कोणूच मेळ्ळो ना।
तुझा मोगाचा जेवणांत मनशाच्या निष्ठूर पदकांचे वेक भरसारले। खुर्साचेर तूं तांदेन वळवळटना अनुपकारी मनान मनशान तुका शिरको पियोंक दिलो। त्या जागरणेच्या वेळी तुवें भोगलेल्या कोडू दुखा खातीर थोडी भुजवण दिवंक आमी खुशी व्हरताव। मोगळा तारोका, आमी तुज्या भोवपवित्र काळजाक दिवचो मान आनी करचें आराधन, आनी आमी दिवची दुर्बळी भुजवण दयेन ओपून घे। ये जुजू, तुज्या दुलोब काळजा थावन वाळल्ल्यो त्यो दैवीक मोगाच्यो झरी आमच्या अनुपकारी काळजांनी वाळोवन दित, आनी आमचीं काळजां तुज्या काळजा सारकीं भोळी आनी खालतीं जाय शंकर। आमेन। भुकेलो माका तुमी गावंक दिले, हांव तानेलो तेदना पियेवंक दिले, म्हज्या लाना बाबांक तुमी कितें केले, तेंच म्हाका तुमी केले, म्हज्या लाना भयणीक तुमी कितें केले, तेंच म्हाका तुमी केले। एकामेका सो तुमी मोग करा आनी मुझे सुवे एक वोटान रावा, संसारार मुझे काम तुमी मुकारन वोरा, मुझे करे पाटलावदार जाया। हांव भुकेलो माका तुमी खावंक दिले, हांव तानेलो तेदना पियेवंक दिले, म्हज्या लाना बाबांक तुमी कितें केले, तेंच म्हाका तुमी केले, म्हज्या लाना भयणीक तुमी कितें केले, ते म्हाका तुमी केले। देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रसनारा, तुजे सरशीन येऊ काशेता, ही देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रसनारा, तुजे सरशी शेता। संसार तुवे रसलोय सुंदर तो केलोय, रावलेर सारके नेटोन मनशाक राय केलोय, होगलीक तुका सदा फावो हे रसनारा, ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रसनारा, तुजे सरशीन येऊ काशेता, तुजे सरशीन येऊ काशेता, तुजे सरशीन येऊ काशेता।
बरी भलायकी जोडूंक मागणें. सर्गींच्या बापा, ह्या घडये हांव अधिकृत मापान तुजे मुखार सरपडटां. तुजे सक्तीन तुवें म्हाका रचलाय. हांवें घेवचो हर एक उस्वास, हर एक सकाळीं म्हाका जावची ती जागवण, हर एक वराची, हर एक घडी तुज्या सत्तेच्या बळान हांव जियेतां. बापा, त्याच सत्तेन तुजो हात म्हाका लाय. तुवें म्हाका कांयच नातल्यांतलो रचलाय तर तुवें म्हाका नव्यान रचूंक साध्य आसा. तुज्या दैवीक सत्तेन म्हाका भलायके बंद कर. पूण म्हजे थंय कितें आसूंक नजो तें म्हजे थावन काडून उडय. मोडुल्लें कितें आसा जाल्यार तें नव्यान जोड. उपयोगाक पडनातलें हर एक जीवकण हुमटून उडय. बंद जाल्ल्यो रक्तनळयो वा शिरो पूर्ण तरान उक्त्यो कर. आनी पाड जाल्लो खंयचोय जागो पुनर्जिवीत कर. हर एक थराची दूख काडून उडय. आनी कसलीय सूज वा हुलोप नितळ कर. तुजी गूण करचे तशें मोगाची गूब भलायके बरी नातल्या म्हज्या कुडीच्या बागांनी पाशार जावं दी. आनी म्हजी कूड कशी भलायके बरी जावन चला जाय म्हूण तुवें रचली गी त्याच परी ती चलाशी कर. म्हज्या मतीन गुंवची ती नकारात्मक चिंतना तो मोसर तो हगे पेल्याक मानभंग करचे तसली ती निश्ठुराय तुज्या मोगाच्या जरीन दोन काड. आनी म्हजे कूड उल्लासान मत उल्लासान आनी नव्या प्रकाशान भर. आनी म्हजे थंय एक मोगा बरी मोगान भरलें नवें काळीज रचीत कर. आनी म्हजी बाकी आसली जिणे नव्या सेवेंत खर्चूंक फावो कर. हें मागणें करता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात. आमेन. कोरोना वायरसांतल्यान सुटका जोडूंक मागणें. पवित्र सक्रमेंतांत हजर आशिल्ल्या सर पदवेदार आनी काकुळदार बापा, सर तुज्या रचनांक तूं मोगान पळयताय. संवसाराच्या हर एक राष्ट्रांनी कोरोना वायरसाच्या संकश्टाक संपडल्या पासून आमी करचें रुदान दयेन आयक. संवसाराचेर विस्तारल्या ह्या वायरसाचेर तुरंत कंट्रोल हाड. जे कोण ह्या वायरसाक वळख जाल्यात तांकां गूण कर. आनी जे कोण ह्या वायरसांत बरे जाल्यात तांकां आनी तांच्या कुटुंबदारांक सवकसाय दी. संकश्टाच्या परिस्थितींत जियोवच्या ह्या काळार आमच्या समेस्तांचो भवार्थ चडय. तुजी खुशी आसा तशी स्वीकार करूंक आमकां धैर्य दी. नव्या भरवशान आमकां भर. तुजेर विश्वास दवरून जियोवची कृपा आमकां दी. कोरोना तशेंच हेर पिडेच्या आकांतांत कंगाल जाल्ल्या सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. आनी बुजवण लाबय. पिडे शिडे वरवीं आनी वेगवेगळ्या रितीच्या प्राकृतीक विकोपा वरवीं कश्टोंच्या भावा भयणींक कुमकेचो हात दी. त्याच परी संशोधना करच्या डाक्टरांक तुज्या कुमकेची गरज आसा. जायत्या तेंपातावन ते प्रयत्न करीत आसात तरी आजुनूय तांकां सफलता मेळूंक ना.
बापा तू जन आसाय महान तुका असाध्य मुझे कि ना आम्मी परत मागता तुझे लगे दयेन आम दाक्तर कुमकेके कठोर वायरसाक नाश कर वकत बेगिन्स ताणी सोदून काडूं तुझी ससाय तांकां दी आनी आमा समेस्तांक बचाव कर संगाताच सरकारान आनी भलायके खात्यान फावो ते कार्यक्रम हातीक घेवंक आनी लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां प्रेरीत कर हे मागणे आमी करता तुझ्या पुता आमच्या सडवंदरा सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे नवी आमेन। हो संसार तुका सांडी तरी हाँ सांड सोना तुका हर मोनीस तुका करीतना तरी अना तुने माका हो संसार तुका सांडी तरी हाँ सांड सोना तुका हर मोनीस तुका करीतना तरी अना तुने माका आवोयचे खुशी रस्ताना हावें तुका विंसला हाताचेर या मुझा तुझे नाव विंसला नाव तुझे विंसला हो संसार तुका सांडी तरी हाँ सांड सोना तुका हर मोनीस तुका करीतना तरी अना तुनय माका अना तुनय माका